तुमकां खबर आसा न्ही आतां कितें चल्लां सरकाराची खबरां बरी बरी नाका जाली तशी योजना दिता। आतांच आमच्या चीफ मिनिस्टरान कितें सांगलें, जी प्रायवेट काम करता त्या बायलांक सवलत दिता खंय, म्हणजे बशीन वयता ताका अर्दी तिकीट 50% ताका खंय माफ करपाचें अशें कितें चलयलां तेंचें। आनी ते इनॉग्रेशन केल्या, वाहतूक मंत्री आसलेलो आनी कोण आसलेलो सगळे बरी गजाल बायलांक की अर्दी तिकीट दिवप, कामांक वयता ते प्रायवेट तिकीट दिता। सगळ्यांक बायलांक कित्याक करिना? कर्नाटकाक तुमकां खबर आसा बायलांक आधार कार्ड दाखयले की सबंद कर्नाटकाक तांकां बशीन भोंवंक मेळटा। तांकां फायदो आसा, आमकां फायदो ना। तुमी ती अर्दकुटी कित्याक? आनी जी बायलां कामांक ना त्या बायलांचो कितें प्रश्न? त्या बायलांकूय खरें म्हणून जाल्यार मेळपाक जाय। सगळे बायलां म्हणटकूच सगळीच जाली, सगळ्याच बायलांक तुमी कित्याक करिना? ते ह्याच बायलांक आनी त्याच बायलांक असले कित्याक करता? खरें म्हणून जाल्यार न्ही सरकाराचें इलेक्शन लागीं पावलें न्ही अशी आश्वासनां येता। आतां पळयना 16,000 लिटराचे कितें जालें, 4 मिटर घेतल्या म्हणून एकट्यान कोणें घेतले आसतले, अख्ख्या गोंयांत ते काबार केले, ते ना म्हटलें। आतां कितें जाता, पयलींच इलेक्शना पयलीं हे डिक्लेअर कित्याक करता? म्हणजे लोकांनी सामकें पार्टी वांगडा रावपाचें आनी खंय वचपाचें ना म्हणून। आनी हेंची फटींगपणां मागीर पूर्ण जाली न्हू। जशें हेंचे जिखून येयले की मागीर म्हणपा ना आतां आमचे कडेन फंड नासल्या कारणान आमकां दिवपाक मेळना लोकांक। असले सगळे नाटकां चलता। हांव चीफ मिनिस्टराक सांगूंक सोदता, बाबा तूं बायलांक सवलत दिता, 4 बायलां तुजी आनी 4 बायलां तुजी न्हू, असले नाटकां करता। सगळ्याच बायलांक तिकीट अर्द दी, अर्द म्हणजे 50% माफ कर म्हणून सगळ्याच बशीचेर कर न्हू। वचोनी बाबड्यांक तांकां बायलांक भोंवोनी कितें करता? आनी अर्दी तिकीट दिले म्हणून खंय नाक मारपाचें आहा? दुसरी गजाल, तुमी सिनियर सिटीजनाचे पयशे तुमी घालिना टायमार, तुमी बँकवाल्याक म्हणटा आमी बँकेन घातले म्हणटा, बँकवालो म्हणटा सरकारान अजून धाडूकूच ना पळय। असले करून रोखडे करता, ना सिनियर सिटीजनाचे पयशे येना, ना बायलांक पयशे येना, जावं डिवोर्सी आसा तांकां पयशे ना। प्रत्येका कडेन सगळे अशे गोलमाल चल्लेले आसा। जे तुमी पयशे दिता म्हणटा ते तुमी दिना, तुमी दित ना। लोकांक तुमची आश्वासनां येत आसता, आश्वासनां व्हडली व्हडली आसता, पण तुमी ते लोकां पर्यंत पावना, लोक ताका दिना। आतां तुमी हे पास केला पळय बायलांक 50%, हे इलेक्शना पर्यंत तुमी ते दिवचे ना। पण ते पेपर जर आमी जर म्हणूंक वचत आमकां ते कार्ड करून दी रे बाबा हांव बशीन वयतलें म्हटल्यार, जाल्यार कितें म्हणटलें, ना सर्कुलर आमकां अजून येवन पावोंक ना, आमकां सर्कुलर येतले तेन्ना आमी करतले। असले सगळे लफडे चलता। प्रत्येक कामाक तुमकां सांगता, ऑफिसान जर वचत असले ठेको दाखयता, तेज्या परस तुमी एक काम करा, आयच्यान म्हणून सांगा की सगळ्या बशींनी जी बायलां भोंवता तांकां हाफ तिकीट, ती मागीर म्हणजे प्रायवेट कामाक वचूं, सरकारी वचूं, ना जाल्यार ती आनी लोकांच्या घरान आयदनां घासूंक वचूं, शेतान वचूं, सगळ्या बायलांक म्हणून करूंक जाय। ते कर्नाटकाची जर स्टायल जर तुमी मारता जाय बेश्टे दाखोवपा पुरते, तशें तुमी करूं नाका। उदकाची स्टायल तुमी दिल्लीचे हितूनसून मारली, आतां तुमी कर्नाटकाची स्टायल मारता, पण तुमी दाखयता कशें की आमी तेंच्या भशेन हें करिना, आमी कितें तरी वेगळें केलां म्हणून। तसलें करनाका। बायलांक जर सवलती दिता जाय खरें सगळ्यांक दिया, सरकारी कामांक आसा तेंचे सोडून दिया, पण जी घरान लोकांच्या घरान आयदनां घासता, जी घरानूच आसता तिजें कितें? जी बायल कितेंच काम करना, तिका जर एक हॉस्पिटलान वचोंक जाय जाल्यार तिका ना, तिका कित्याक ना? फक्त प्रायवेट जॉब करता तांकां तुमी दिता, फुडें कितें? अशें जेन्ना तुमी हें करता तेन्ना मातशें सुद्दां दिसता फक्त इलेक्शनाचें नाटक काय कित्याक पेन्शन बाबड्यांक दर मेळना, जाणटी दादले बायलां त्या बँकेच्या भायल्यान वचून उबे रावता, त्या मॅनेजराक वचून ते स्टाफाक वचून विचारतात पयशे येयले रे बाबा, आनी ते लोक सांगता ना अजून येवंक ना, पयशे येयले की सांगता, येयना। पयशे तांकां जे घालतात तुमी ते तांकां धड मेळना। आतां हे सवलतीचे तुमी कार्ड करता म्हणटा, खरेंच ते लोकां पर्यंत पावतले का तुमचो कंडक्टर मदींच देंवयतलो? ते बी विचारूंक जाय। कार्ड ना जाल्यार देंवयतलो म्हणून सगळ्याच बायलांक जी घरान काम करता ती, शेतान काम करता ती, प्रायवेट काम करता ती, सगळ्यांक दवरा 50% जर तुमी सवलत दिता, बरी गजाल आसा। पण ह्या सगळ्यांक नाटक करच्या परस ते प्रायवेटान बरे भशेन करा, जेणे करून लोकांक ते मेळोनी, लोकांक थंडायता जावनी।
आनी इलेक्शना पुरता आसा आनी मागीर परत म्हणटा ना एका बायले सबंद दीस भोंवताली ती ताका लागून आमी आतां ते ही सुविधा आमी बंद केली अशेंय बी जातले कित्याक उदकाचें नाटक तुमी कशें सांगलें पळय ना तशेंच ती म्हणटले बायलां सगळीं भोंवत रावतात आनी गोवांची कंप्लेन येयली म्हणटले आनी ताका लागून ही सुविधा आमी बंद केल्या म्हणटले असले बी नाटक तुमी फाल्यां करूंक आसा म्हणून बाबा तूं जर सवलत तूं आनी वाहतूक मंत्री तो व्हांवतूच गेला तो जर तूं आनी तो बसून जर कितें करता जाय जाल्यार ते लोकां पर्यंत पावपा सारकें करा कित्याक लोकांक फक्त जिबेक लावन दवरून तांकां आस दाखोवन करूं नाका तुमची खुर्ची सांबाळपाक लागून लोकांक असले बेश्टी आश्वासनां दिवं नाका कित्याक तुमचें इलेक्शन येयलें की खूब आश्वासनां येता आश्वासनां भरपूर येता पण ते साध्य कें जाता ते तुमचे कोण लोक आसा पळय तांकां साध्य जाता बाकीच्यांक कोणाक साध्य जायना लोक कपलार हात मारता तुमकां लागून कितें तें सारकें करा